हॅलो गायज, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 35. आयज आसलो म्हाका लास्ट पेपर, तेका लागून मम्मी सकाळी उठून पयली ह्यो म्हाका ब्रेकफास्ट रेडी केलो. हेचो रवाचो चिला केल्लो, तुमी पळोवंक शकता, तुमकां पळोवनूच कळटलें. तेची टेस्टूय तितलीच बरी जाल्लेली. मागीर हांव भायर सरलें कॉलेजीक वचपाक. ओमकारान म्हाका व्हरोन सोडलें, कित्याक भविता वांगडा वचपाक आहलें. मागीर आमी कॉलेजीन येयना फुडें टायम आसलो तितून रिवायज बी केलें. मागीर आमी पेपराक गेली. पेपर सोंपताच सोमते कॉलेजीक अंटील नेक्स्ट टायम म्हटल्यार बाय बाय केलें. आनी पयलीं येयले आमी मॉन्जिनीसान, थंय समोसा घेतले दोगांयनी आनी खाल्ले बीन. मागीर घरा येतात ओमकार म्हणपाक लागलो उशीचो रोस पिवपाक या म्हणून. थंयसर गेली उशीचो रोस पिवपाक. थंय बसली बीन आनी 2 ग्लास ऑर्डर केले, चर्स केले आनी पियोन घेतले. आनी जीव पयलीं थंड केलो, कित्याक गरमेचेर म्हाका एकूच सोल्युशन टॉप मोस्ट दिसता तें म्हाका शुगर केन. मागीर येयलें हांव घरा, चेंज बी केलें, जेयलें बीन. आनी आयज इंटर्नशीप कांय नासली, कित्याक आयज पेपर आसलो तेका लागून. मागीर म्हटलें म्हाजो टायमपास कसो जावचो ना, तेका लागून डायरेक्ट शॉपार गेलें आनी थंय तरी म्हटलें टायम घालयतलें. सो हांव डायरेक्ट वचून पावलें शॉपार. थंय आमकां आयज एक ऑर्डर येयलेली ब्लू कलरची थीम केक अशी. ती म्हटलें तुमकां दाखोवया. तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग.